म्हजें नांव शैलजा कुडचडकर. उन्नती सेल्फ हेल्प ग्रुपान हांव अध्यक्ष म्हणून आसा. तशेंच विवोनूय हांव काम करता, म्हणजे ईसी मेंबर म्हणून आसा आनी CLFानूय ईसी मेंबर म्हणून आसा. जेन्ना बाईन विलेज ऑर्गनायजेशन एक ऑर्गनायजेशन म्हणजे हें एका गांवाचें ऑर्गनायजेशन आसा, म्हणजे आमकां पंचायत लेवल लागता. हें एक म्हणजे एकाच वॉर्डाक किंवा अशें कित्याकूच ना की संबंदीत अशें कांय ना की हें आमकां विलेज लागता. तेन्ना जेन्ना कसलीय स्किमी किंवा कितें येता, आतां आमकां सांगलां की हे ऑर्गनायजेशनान येतल्यो म्हणून, म्हणजे कसल्यो बायलां खातीर ज्यो स्किमी येता त्यो बी सांगल्या की ह्या ऑर्गनायजेशनान येतल्यो आनी हेजो फायदो आमी घेतली बी. आयज आमच्या ऑर्गनायजेशनान लखपती दिदी सारकी स्कीम आयिल्ली आसा, म्हणजे खाद्य पदार्थ करपाचे. आनी जर ही स्कीम आमकां फायदो मेळ्ळो फुडें वचपाक आमच्या बायलांक, जे कोणें घेतल्या ह्यो स्किमी, जाल्यार आमी गोंयानूच आमचो पदार्थ विकची ना, जाल्यार गोंया भायर सुद्दां आमी वतली, जावं ते फॉरेन कंट्रीक आसूं किंवा आनी खंय. म्हणजे तशा पद्दतीन आमकां ऑर्डर येवपाकूच जाय. अशें आमी काम एकठांय जावन करतलीं. आयज एक ऑर्गनायजेशनान जेन्ना 150 बायलां एकठांय येता तेन्ना अशी कितें वयर सकयल जातात प्रत्येक गोश्टी, तेन्ना आमकां आमची बाई जे मार्गदर्शन करता ते खूब गरजेचें आसा आनी खूब आमकां हेल्पफूल जाता. तशेंच आमकां सरपंचाचेय खूब हेल्प जाता. आमचे आमदार गणेश भाऊ गांवकर हांचेय खूब आमकां मार्गदर्शन, कित्याक साद्यो आमकां कॅटरींग जें आमकां सामान मेळ्ळा तें भावून मेळ्ळा. आयज आमी 200 लोकांची न्ही, 300 लोकांची सुद्दां ऑर्डर घेवं शकता, कित्याक तेंच्यांनी आमकां तें सामान दिल्लें आसा. आनी आमकां अशेंच फुडें वचपाक मदत, तेणें आश्वासनूय दिलां फाटले खेप की आमकां फुडें वचपाक ते खूब मदत करतली. आनी जर गोंयान किंवा खंयचोय गांव स्वयंपूर्ण जावपाक जाय जाल्यार ह्या बायलांक पयलीं फुडें काडपाकूच जाय. जेन्ना स्वयंपूर्ण किंवा ही भाशा अशे शब्द जेन्ना येता तेन्ना ही गांवान आशिल्ल्यो बायल्यो जेन्ना फुडें सरतली तेन्नाच एक विकास जातलो, गांवाचो विकास जातलो, त्या बरोबर तेंच्या कुटुंबाचोय जातलो. जेन्ना बायल भायर सरता, ती शिकता, आपल्या घरानूय ती शिकयता आपल्या भुरग्यांक, ते म्हणजे तेंचे तिच्या भितर जी एक उर्जा म्हणू शकता आमी किंवा कला आसा ती जेन्ना ती भायर दाखयता ते पळोवन दुसरी बायल फुडें सरता, प्रगत जाता, विकास जाता. आनी गांव विकास जालो म्हणटकच सहजिकच गोंय विकास जातलो, देशाचो विकास जातलो. मोदीजीन जे विकसीत देश जावपाचें जें स्वप्न पळयलां तें मुख्य म्हटल्यार अशा बायलां कडल्यानूच पळयलां. आज सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आमचे सरकार खूब मदत करता. आमी अशें म्हणूं शकता की हे सरकार बायलां खातीरूच आसा, बायलांच्या मदती खातीरूच आसा. आनी आयज आमकां फुडें सरपाकूय हें सरकार खूब मदत करता, कित्याक प्रत्येक सादी गजाल किंवा सादी ज्यो स्किमी पंचायतीन सुद्दां येता ते आमचे सरपंच सुद्दां आमकां ते परेन आमच्या चेअरपर्सना लागीं ते पावयता. आमकां जायती मदत करता आमच्या कार्यक्रमांक. ते आवर्जून उपस्थित रावता. आमचे पंचायतीचे सहकार्य आमकां मेळटा. आनी अशे तरेन बायलांक फुडें सरपाक जे आमकां मदत जाय ते आमकां निश्चित मेळटा. पूण तरी देखील बायलांची जी फुडें वचपाक जाय आनी ते आमच्या आमदारान आमकां आश्वासन दिलां की तुमकां जाय ती मदत आपूण करतलो. तशेंच सांगपाचें म्हणल्यार विलेज ऑर्गनायजेशन जो आमचो विलेज पंचायतीन ग्रूप जो महिलाचो ग्रूप आसा, खरेंच तुमकां जें कळ्ळां ते प्रमाणे म्हाकाय खरेंच तेंचे इतली ती 150 सुमार बायलांचो ग्रूप आसा. त्या ग्रुपान इतले अचिवमेंट करपाक ते मुखार सरल्यान तितले रेडी आसा. जर कदाचित आमी भायल्यान सुद्दां ऑर्डर जर आयली कसली कितें करपाची जाल्यार ती तेंचे कडेन जर दिली जाल्यार ती करपाक रेडी आसतली. इतले सक्षम आमचे ते विवो ग्रूप करपाचो अशें आमचे मुखार विचार आसा. तशेंच सांगपाचें म्हणल्यार हो विवो जेन्ना जालो 2020 कितें तरी, तेजे उपरांत आमी जेन्ना सरपंच म्हणून निवडून आयलो तेन्ना म्हाजे कडेन ती अप्रोच जाली आनी तेजे उपरांत मागीर आमी MLA कडेन तेजे कडेन तांकां अप्रोच करून दिलें. आनी MLA तुमकां जाय ती तांकां फेसिलिटी कितें कितें जावपाक कितें मेळपा तें तांकां दिलां वस्तू ज्यो कितें आसा त्यो. आनी ते प्रत्येक जें कितें आसा तें प्रत्येक तांकां हेजे पर्यंत पावोवपाचें, लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. आनी तेजे लोकां पर्यंत ते पावोवन आमचे गांवचे जो विवो आसा जो पुळे शिगांव पंचायतीचे तेजें नांव खंय तरी वयर येवपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी वाटचाल करता.
सो जर भायले देशांतल्यान तुमकां ऑर्डर येयले जाल्यार तुमी कशें आसतले आनी ह्या कामाक तुमकां सपोर्ट कोणालो मेळटा? भायल्या देशांच्यान जर जे ऑर्डर्स आयले जाल्यार ती तेंच्या विवोच्या मार्फत ती करपाक रेडी आसा आनी तें काम तेंच्यान ते करून ते खंय कशें धाडपाचें ते प्रोविजन आमच्या सरकारा कडल्यान ते तेंच्यांनी ते मार्फत करचें. FDA लागता, फूड अँड ड्रग्साचें हें लागता आनी हेजे सहकार आमच्या आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकाराच्या आमच्या पंचायतीक तेजो खूब मोठो वांटो आसा आनी जे विवोक जो तो 2-3 फावटी येवन मेळोन गेला आनी तेंचे लोकां कडेन तेजे संबंदूय तेंचे मातशे बरे जाल्या आनी ते कारणान तेका सपोर्ट तेंच्यांनी ऑलरेडी उतर दिलां. तुमकां जें कितें करपा तें तुमी तयारी दवरा, जें कितें करपा तें आपूण तुमचे फाटल्यान सदांच आसतलो अशें तेणें उतर दिलां आनी हांवूय तेंचे बरोबर सदांच ते केन्ना म्हाका सांगतल्या न चुकता त्या कार्यक्रमाक हजर रावपाचो हांव मजूत तयारी करता. कित्याक जेन्ना जी महिला ज्यो आसा आमच्या वाड्यांतल्यो जावं आमच्या वाठारांतल्यो त्यो सक्षम जाता तेन्ना ताका खंय तरी आमचो फाटबळ दिवपाची आमची ती सामकी अत्यंत गरज आसा. ते गरजेक हांव तांकां सपोर्ट करता. तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव गोविंद शिगांवकर, सरपंच विलेज पंचायत कोळे शिगांव.